सर्वांक म्हजो प्रणाम. सर्वांक कशी आसात. आज पयले पोटी म्हजी मायभास कोंकणी भाशेंत व्हिडिओ स्टार्ट करते आसा. कित्याक म्हळ्यार हे व्हिडिओ आनी मुंदारसून orतेत आसा म्हजो धाट्टू. ह्याच म्हयन्याच्या 6 तारखेर बॅरिनांत फोंडाचो मिस्टर मुवीचे प्रदर्शन जाल्लें. सो म्हज्या धाट्टून एक ल्हानशें प्रयत्न करून व्लॉग काडला. बारी बरें करून ताणें व्लॉग काडला. तुमी पळयत. तोय एकलो बरो एक यूट्यूबर बिकॉज व्ह्यू सिरीज म्हणलें एक ऑफिशियल चॅनल ताचें आसा. त्या चॅनलाचें लिंक हांव डिस्क्रिप्शनान मेन्शन करता. तुमी चेकआउट करियेत. सो आनी मुखार हे व्हिडिओ म्हजो धाट्टू कंटिन्यू करून व्हरतलो. सर्वांक नमस्कार. म्हजें नांव विवियन वेगस म्हणून हांव हांगा बॅरिनांतावन उलयतां. डिशियस लायफस्टायल आमचें चॅनल आसा. आमी फोंडाचो मिस्तेर मुवी गांवांत पळयल्या कारणांतर जावन आमकां व्हिडिओ करूंक जावना कित्याक म्हळ्यार तितले हावसफुल शो आसले. तशें जाल्यार आमकां मुवी कवर करूंक जावना. तशें जाल्यार ओवरसिजांत फर्स्ट टायम आमी बॅरिनांत आतां रिलीज जावन आसा एपिक सिनेमास. तशें आमी हांगा तावनू आतां व्हिडिओ करन आसा. ऑडियन्साचे रिव्यू जावन दी हावसफुल शो आसा बॅरिनांत. 2 शोज फूल जाला हावसफुल जाला आनी फाल्यां एक शो दिला बॅरिनांत. तशें जाल्यार हे आमी बॅरिनांत व्लॉग टायपार आमी एक कवर करन आसा. हांगाचे कशें आसता मुवी रिएक्शन ऑडियन्स रिव्यू कशें आसा मुवी एक्सपिरियन्स कशें आसा तशें थिएटराचे तुमकां एक्सपिरियन्स कशें आसा म्हणून दाखोवच्या खातीर एक धाकटे व्लॉग करन आसा. ಎಂತ ಆಮಚೆ ಎಪಿಕ್ ಸಿನಿಮಾಸ್ ಎಪಿಕ್ಸ್ ಮಾಲ್ ಹಂಗ ಲುಲ್ಲು ಮಾಲ್ ಅಂತ ಆಸ ದಾನ ಮಾಲ್ ಅಂತ ಲುಲ್ಲು ಕಡೆ ಹಂಗ एपिक सिनेमास एक्चुअली मल्टीप्लेक्स थिएटर जावन तुमकां भितर दाखयता कशें आसा म्हणून एंट्रन्स एक पटी पळया. हांगा पुरा एक्चुअली शो पळोवंक रेडी तयार आसात. आमची कोंकणी समुदायाचे ऑलरेडी आयल्यांत. सोवारार थिएटर स्टार्ट जाले. सोवारार शो स्टार्ट जाता जाल्यार ऑलरेडी आता वरां जावन 5 जालीं. 5 जावन 10 मिनटां जालीं. येदोळूच ऑलरेडी आयल्यांत लोक ताका आनीक आमचे कोंकणी अभिमानी आनीक येवन आसात. सो हे जस्ट एक तुमी थिएटर हांगा कशें आसा म्हणून पळया. आमच्या मॉलाच्या आउटसायड एपिक सिनेमास जस्ट बॅरिनाचे कशें जस्ट पळया तुमी कशें आसा म्हणून. हे टिकेट काउंटर आनी पॉपकॉर्न काउंटर हांगा आनी हांगा शोचे पोस्टर्स मुवीज पोस्टर्स हांगा आसात. आमचे फोंडाचो मिस्तेर मुवीचे आनी घालीचे तांणी पोस्टर ऑलरेडी 2 स्क्रीन आमचे फूल जाल्यांत. हावसफुल शो म्हूण आसा आनी आमी पोस्टर आनी घालूंक तयारी जावन आसा. ते जाल्या मागीर आमी तुमकां अपडेट दिता. ओके तुमी पळोवंक पुरो आतां थिएटर ऑलरेडी स्टार्ट जावंक मुवी स्टार्ट जावंक आनीक अर्द घंटो आसा. येदोळूच कोंकणी आमचो लोक येदोळूच आयला. तुमी हांगा पळोवंक पुरो फोंडाचो मिस्तेराचे व्हडले स्क्रीनांत व्हडले पोस्टर पडला. लोक तुमी पळोवंक पुरो आतां स्क्रीनार मुखार एक व्हडले पोस्टर पडला फोंडाचो मिस्तेराचे. तुमकां जाय तर हांव जस्ट झूम करून दाखयता. पळया लागीं वचून पळया कशें पडला म्हणून पोस्टर कशें दिसता म्हणून. आमचो कोंकणी लोक तो भरला हांगा. भायरीन घरा मस्त जाणां भरल्यात हांगा थिएटरांत ऑलरेडी. 2 स्क्रीन हावसफुल जाल्यांत. सो बारी एक आमकां एक खुशीची विशय म्हळ्यार जस्ट तुमी क्राउडाक जस्ट एक पळया हांगा जावन कशें आसा म्हणून. क्राउडाक एक पळया भायर जावन जस्ट तुमकां एक कवर करता भायर जावन. जस्ट एक क्राउड एक पळया भायर वेट करून आसा हांगा. मुवी रिलीज मुवी प्रिमियर जावंक एक अर्द घंटो आसा आनीक जाल्यार क्राउड आतां ऑलरेडी आमचो कोंकणीचो क्राउड आतां ऑलरेडी भरला. तुमी जस्ट एक हांगा पळयात कितलो लोक आयला म्हणून मुवी पळोवंक. आमचे एक्चुअली कोंकणी लवर्स मुवी लवर्स मस्त आसात हांगा बॅरिनांत. तुमी पळोवंक पळयता थिएटर फूल जाताना तुमकां थिएटर भितर दाखयता आमी.
आमचो फादर डेरिल आमचो विगार हांगासो कोंकणी समुदाय असो तांचे एक आमचो फादर फिल्म पळोवंक आयला तांचे कडेन इल्ले दोन उतरां फादर दोन उतरां उलया मुवीच्या विशयान दोडच्या गावात पळयल्या तान बरी बरी रिव्ह्यू आयल्या वर्थ वॉचिंग म्हणून आयला तशें इल्ले एक्साइटमेंट आसा बरें जावन दी या कोण हांव गे आतां मेळयलें इतलें पळोवचें तीन शो आसात तेनी पळया जायत देव बरें करूं ओके ओके मागीर मेळया थँक्यू आता दोन स्क्रीनर मूवी जावन आसा तशें थिएटराक लोक आतां एंट्री जावन आसा पळयात तुमी कशें कितलें हाऊसफुल आसा म्हणून लायन काही मुसर आसा म्हणून जस्ट पळया पळय तुमकां पळयात लायन काही मुसर आसा म्हणून एक्चुअली आतां दोन स्क्रीनर आतां प्ले जावन आसा दोन थिएटरांत आतां मूवी प्ले जावन आसा तशें जाल्यार क्राऊड आतां हांगा फूल जाला तुमकां पळयात हांगा कितले रश आसा गे म्हणून मुवींत मागीर थिएटरांत कशें आसता क्राऊड कितलो आसा म्हणून मागीर तुमकां मुवींत भितर आमी दाखयतले हांव स्क्रीन वन एंट्री स्क्रीन वनाची एंट्री हे थिएटराची येदोळस लोक आतां येदोळस वचोन आसा भितर तुमी पळयात कितले क्राऊड आसा म्हणून जस्ट आमी भितर तुमकां दाखयता हांव कितले क्राऊड आसा म्हणून ऑलरेडी थिएटर हाफ भरला आनी क्राऊड येवना क्राऊड आतां येवनूच आसा तुमी जस्ट पळयात क्राऊड येवनूच आसा एंट्रन्स आतां मूवी सुरू जावंक आनी एक 15 मिनटांनी सुरू जाता हांगा तुमी हांगा क्राऊड पळयात कितलो आसा म्हणून हांगा थिएटर पळयात तुमी कितले फुल जाला म्हणून लोक आनी येवनूच आसा आनी एक मूवी सुरू जावंक एक 10 मिनटां उरल्यांत हे स्क्रीन वनाची हे लोक आनी येवनूच आसात आनी नेक्स्ट आमी स्क्रीन 5 तुमकां आमी दाखयतले म्हळ्यार सेकंड थिएटर सेकंड स्क्रीन एंट्रन आतां स्क्रीन 5 आनी एक थिएटर आमी स्क्रीन 5 स्क्रीन आतां दाखोवन आसा ही आमची स्क्रीन 5 एंट्रन्स आमचो विजय दट्टू ॲशरंग द मेन कोऑर्डिनेटर आतां स्क्रीन 5 एंट्रन्साक आमी वचून आसा स्क्रीन 5 पळया थिएटर कितले हाऊसफुल आसा की पळया लोक आनी वचून आसा भितर जस्ट वचून आसा एक्चुअली कंपेर केल्यार इल्ले स्क्रीन धाकटे आसा हांगा पळयात कितलो क्राऊड आसा म्हणून आनी क्राऊड येवनूच आसा जस्ट आमी हांगा कवर करून आसा थिएटर कशें आसा म्हणून ते आनी हे कितले डिफरन्स आसा म्हणून थिएटर सो क्राऊड आनी येवनूच आसा ऑलमोस्ट थिएटर आतां हाफ फूल जाला आनी फूल जावन आसा क्राऊड आनी येवनूच आसा जस्ट पळयात आतां थिएटर कशें आसा म्हणून बॅरनचे एपिक सिनेमास स्क्रीन 5 थँक्यू ही आमची बाल्कनी
बाल्कनी कशी आसा पळया. हांगा मल्टीप्लेक्स सिनेमास एपिक सिनेमासाची बाल्कनी कशी आसा पळया. जस्ट हांगा फादर सिस्टर्स पुरो हांगा आसात. जस्ट पळय येता आमचे एपिक सिनेमास स्क्रीन नंबर 5 कशें आसा म्हणून. हो रोशन आमचो ॲशस मेन सांदो. तो हाय सांग. हाय. हे आमचे बाल्कनी जस्ट एक पळया कशें आसा म्हणून. ऑलमोस्ट फुल जाला. हांगाय फुल जाला आनी की जण येवचार आसात. क्राउड ऑलमोस्ट आयला. सो थिएटरान 11 आतां मुवी स्टार्ट जाता. सो आतां क्राउड आतां ऑलमोस्ट फुल जाला.